शेतकऱ्यांक जे सामान लागता ते भायल्यान हाडल्यार सरकार ताचेर सबसिडी दिना. गोंयांत जे सामान मेळटा ते भायल्या राज्यांतल्यान तुलनेत म्हारग पडटा. भायल्यान सामान हाडल्यार सरकारान सबसिडी दिवची म्हूण काणकोणच्या शेतकऱ्यांची मागणी आसा. आरडीएक्सपो खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर. आमी फार्मर्स जे आसात ते मटेरियल जे लागता ते भायल्यान समजा जर हाडलें जाल्यार आमकां ताचेर सबसिडी मेळना. भायल्यान म्हळ्यार हाजो अर्थ जो गोंयांत मटेरियल मेळटा आनीक जो सेम मटेरियल भायल्या राज्यांनी मेळटा ताजी कॉस्ट डिफरन्स जी आसा तें खूब आसा. म्हणटगीर आमी डायरेक्टराक रिक्वेस्ट केल्लें आमकां भायल्यान हाडपाचें परमिशन दिवची म्हणून. ताजे मागीर त्या हाजेर आमी लेटर सुद्दां केली पूण आमकां रिप्लाय आयलो हाजे खातीर कांयच प्रोविजन ना म्हणटगीर कितें काय जाल्यार आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सगळे फार्मर्सांक एकठांय येवन सरकारा कडेन ही मागणी करपाची आमगेली. कितें काय जाल्यार आमकां खंयचीय वस्त जी आसा ती समजा जर खंयचोय फार्मर भायल्या राज्यांसान हाडपाक समजा जर सोदता जाल्यार ताका बेनिफीट दिवचें म्हणून हो आमगेलो मेन मुद्दो आसा. सांगपाचो उद्देश म्हळ्यार सरकारान जितल्यो ज्यो स्किमी तयार केल्या त्यो आमची शेतकऱ्यांच्या हितासाठी केला आनी त्यो बरी आसा. पूण काही ज्यो डिपार्टमेंट आसा ते आमचे बरें पावता म्हळ्यार वयर सकयल जाता. आनी काही शेतकऱ्यांचे संबंदीत ज्यो गोश्टी आसा त्यो शेतकऱ्यां हिता म्हळ्यार शेतकऱ्यांक घेवन ते बी ते स्किमी तयार करपाक जाय. फक्त कितें करता ऑफिसर कितें करता आपले मनाक जाय तशें करता. सांगपाचें उद्देश म्हळ्यार जशें आतां अमेय बाबान सांगलें की आमकां जी सबसिडी मेळटा ती गोंयांतले जे डिलर आसा पळय तांचे कडच्यानच घेतल्यारच मेळटा ना भायल्यान घेतल्यार मेळना. पूण हांगा जी रेट आसा पळय ती खूब फरक आसा. हांव ते फॉर एग्जाम्पल सांगता जर आमी चुनो घेतलो 20 टन चुनो घेतल्यार तो गोंयाचो जो डिलर आसा पळय 2.5 लाखाची कोटेशन दिता आनी ती शिरशीची जवळ जवळ 80-90 हजारांक वीथ फ्री डिलिव्हरी आमकां काणकोण येवन पडटा. आमकां जर सबसिडी करून केल्यार भायल्यान घेतल्यार मेळना. ह्या चुन्याचेर 60,000 सबसिडी आसा. त्यापेक्षा भायल्यान घेतलं बरं न्ही. सबसिडी आमी गरज पडना. पूण गव्हर्मेंटान जर शेतकऱ्यां साठी जपून जे स्किमी तयार करता मेळपाकच जाय न्ही. दुसरी गोश्ट म्हळ्यार जे वॉटर पंप आसात आमी जर बेळगांव गेले तर 20,000 मेळटा आनी तोच गोंयांक 28,000 रुपया. पूण सबसिडी क्लेम करूं जायना आमी भायल्यान. तिसरी गोश्ट म्हळ्यार आतां आमी जे ट्रॅक्टर बी कोणाचे आसा तेजे ट्रॉली आसा पळय जो गोंयचो डिलर जो आमकां दिता गोंयचीसाठी तो एक 5 टन फॉर एग्जाम्पल 5 टनाची जी ट्रॉली आसा ताका कोट करतात 2,35,000 प्लस थंय साकून आमगे काणकोण हाडपाक एक 2-3 हजार उरता. पूण तीच कोल्हापुरा आमकां 1,70,000 फ्री डिलिव्हरी आमकां ती ट्रॉली येवन पडटा. म्हळ्यार कितलो फरक आसा पळय. गोंयांक 2,35,000 तीच ट्रॉली कोल्हापुरा 1,70,000 ट्रान्सपोर्ट धरून. ताका लागून आमी सरकारा कडेन आनी दुसरी बी गोश्ट आसा पेस्टिसायड किंवा ग्रामोझोन बी वखदां आसा पळय बेळगांव गेल्यार मेळटा ती बेळगांव 380 रुपया पूण गोंयांत घेतल्यार ती ताका 500 रुपया 550 रुपया. पूण ती बिल लायल्यार आमकां भायर रिजेक्शन करता. म्हाजे कडेन रिजेक्शन केलें म्हाजे कडेन सगळो कॉपी आसा की म्हाका भायल्यान घेवपाक परचेज करपाक म्हाका परमिशन दिवचें पण म्हाका परमिशन डिनाय केलें म्हणटा. ताका लागून सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की तेमी आनी आमी जशें सांगलें अमेय बाबान की आमी डायरेक्टरा फुडें गेले. डायरेक्टर सांगता आपूण कांय करूंक शकना तुमी सरकारा कडेन वचलात आनी सरकारान जर कर म्हळ्यार आपूण करता म्हणून सांगता. आमी खूब वेळ गेले डायरेक्टरा कडेन पूण सरकारा कडेन गेले सरकार म्हळ्यार गोंयच्या सरकारा कडेन सांगा म्हणटा तो मागीर आपूण करता. सरकारान जर कर आमी खूब वेळ आमी एपॉयंटमेंट घेवपाक ट्राय केली आमकां अजुनूच एपॉयंटमेंट मेळना. प्लस आमी एग्रीकल्चर मिनिस्टराची PA कडेन उलयले तेमी दिता म्हळ्यार आपूण अजून कांय आवाज जालो ह्या गोश्टी जाल्या तेन्ना जेन्ना त्या तालुक्या वा सरकारान मनीस हें धाडलें पळय मिनिस्टर कोण कोणा जाणून घेवपाक समस्या त्या टायमार आमी हांगा साकून सांग्यार गेल्ले एग्रीकल्चर मिनिस्टर थंय येत म्हणून. ते काणकोण एग्रीकल्चर मिनिस्टर नाशिल्लो त्या टायमार हो विशय आमी तेंचे कडेन मांडिल्लो आनी तेमी कितें तें करूं आनी आमी लेटरूय दिल्लें तेगे एग्रीकल्चर मिनिस्टर PA कडेन. पूण अजून पर्यंत तेजो कांय म्हाका प्रोसेस चालू आसा काय ना तो आमकां अजून कांय खबर ना. कॉर्पोरेशनाचें भाजी घेवपाचें एक सेंटर ओपन करपाचें आनीक जे सरकार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट खुबशे तालुक्यांनी मेळावो घेता तें बरी गजाल आसा. पूण आज अशी परिस्थिती जाल्या काय चडांत चड शेतकऱ्यांक जी बरी म्हायती आसा पळय सगळ्यांक खबर आसा. ताका लागून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान अशी मेळावा घेवचे की तातूंत शेतकऱ्यांचे कितें अडचणी आसा शेती करता तेन्ना
त्याच्यासाठी मेळावे घेतल्यार आमकां चड फायदो जातलो.